फाटली ज्या दिसाच्यान गिरीश अध्यक्ष जाला त्या दिसा पासून आमी पळयता ताजे कडेन कांयच एजंडा ना. आपले 17 खेपे तो फेल जाला म्हणपाक आमकां जाता, कारण 17 आमदार आशिल्ले थंय काँग्रेसीचे. ते 17 वयल्यान 5 आयले, 5ूय तांचे कडेन आतां सांबाळपाक जायना. हो फेलियर गिरीश चोडणकार जो काँग्रेसीचो अध्यक्ष आसा ताजो भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश निशेध करता. आनी सगळ्या गोंयकारां समोर काल ताणें जी फटिंगपणां उलयल्या हें आज ताका आमी डायरेक्ट एक्सपोज करता. जे फोटो काल तो दाखयतालो, जे फोटो तो गोंयकारां समोर दाखोवन एक एजंडा सेट करपाचो प्रयत्न करतालो, तो विशाल झवेरी म्हणटा तो जो ह्या ड्रग्स प्रकरणान एरेस्ट जाल्लो आसा, ताजो एक ऑफिशियल अपॉइंटमेंट घेवन तो आमच्या ऑफिसान येवन अध्यक्षाक मेळिल्लो आसा. ऑफिशियल अपॉइंटमेंट घेवन CM ऑफिसान वचून तो आमच्या माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक मेळिल्लो आसा. आमचो त्या टायमा वयलो अध्यक्ष आनी आतांचो खासदार माननीय विनय तेंडुलकर हो कसल्याच फंक्शनाक ह्या विशाल झवेरी बरोबर वचूंक ना. आमचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत होय खंयचेच फंक्शन अटेंड करपाक ह्या लोकां बरोबर वचूंक ना. ह्या लोकां बरोबर जर कोणें कसली फंक्शनां अटेंड केल्या जाल्यार ती काँग्रेस पार्टीचो माजी मुख्यमंत्री, आतांचो मडगांवचो आमदार आनी आतांचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन दिगंबर कामतीन केल्ले आसा. काँग्रेस पार्टीचेच अशेच फोटो तांचो सिनियर लिडर रमाकांत खराबा बरोबर आतां कालच्यान व्हायरल जाल्या ते आमी पळयल्ले आसा. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की ही फटिंगपणां जी काँग्रेस पार्टीन चलयल्या हांकां बळी पडचे न्ही. दोतोर प्रमोद सावंत जे रितीन आज आपले पद्दतीन सरकार चलोवपाचो प्रयत्न करता, आमकां सगळ्यांक खबर आसा दिस इज द टफस्ट टायम एनी चीफ मिनिस्टर हॅज एवर फेस्ड. तो गोंयचो आसूं किंवा आमच्या देशाच्या खंयच्याय स्टेटीचो युनियन टेरिटरीचो आसूं, these are the toughest times any chief minister has ever faced, and he is trying to come out of this situation. He is trying to get us Goans out of this situation. This is the time we have to stand shoulder to shoulder with him. Don't put false allegations on him. ह्या विशाल झवेरी कशे तरी अशे कितकेशे एक्टर्स आनी खंयचे सेलिब्रिटीज आनीक कोण खंयचे बिझनेसमॅन्स ऑफिशियल अपॉइंटमेंट्स घेवन CMाक मेळटा. काल तो उलोवपाक लागलो BJP हफ्ते घेता म्हणून. हाचो आमी पूर्ण निशेध करता. जर कोणें हफ्ते घेतले आसतले ते काँग्रेस पार्टीन घेतले आसतले. आनी हांव मागता गिरीश चोडणकारा कडेन की गोंयकारां समोर हें उत्तर दिवचें. हें उत्तर दिवचें. हो कोण? हो विशाल झवेरी बरोबर जो फोटवान आसा हो गिरीश चोडणकारान सांगचें, ताज्या बरोबर ते ताजे बाकीचे बशिल्ले तांच्यांनी सांगचें की हो कोण. ताज्या बरोबर जी महिला आसा जी म्हाका दिसता एका काळान मडगांवची नगराध्यक्ष आशिल्ली, ही खंयच्या पार्टीची, ही त्या फोटवान करता कितें, हें गिरीश चोडणकारान सांगचें. आमचे खंयचेच लिडर्स परत एकदा सांगता कसलेंच फंक्शन त्या झवेरी बरोबर अटेंड करपाक वचूंक ना. तुमचे लिडर्स हे पळय हांगा कितें इनॉग्रेट करता, रेव पार्टी इनॉग्रेट करता, हें सांगचें. रेव पार्टीचें इनॉग्रेशन चल्लां हांगा ह्या विशाल झवेरी बरोबर. हांगा पळय हो जो फोटो आसा हांगा बरे रितीन डिस्कशन चल्लां. हांगा कितके हफ्ते आपल्याक दितले हें डिस्कशन चल्लां. हें गिरीश चोडणकारान उत्तर दिवचें. हाजेर कितें तुमकां म्हणपाचें आसा? हे फटिंगपणाचें राजकारण करनाका.
आम्ही अभिनंदन करता आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याचे दोतोर प्रमोद सावंत. ताज्या काळात तो होम मिनिस्टर आसा म्हणून ही रेड पडिल्ली आसा, म्हणून आमच्या पुलिसांक फ्री हँड दिल्लो आसा. आणि ही जी रेड बेश्टीत थंय तांकां जर फ्री हँड नाशिल्लो जाल्यार पडपाची नाशिल्ली. दिगंबर कामत 5 वर्सां मुख्यमंत्री आशिल्लो 2012 ते 2007 ते 2012 पर्यंत. काँग्रेस पार्टीन सांगचें अश्यो कितक्यो ड्रग्स केसी तांच्यांनी बूक केल्यो, अश्यो कितक्योश्यो रेडी पडल्यो. हे काँग्रेस पार्टीन सांगचें. हांगा आनी एक तुमकां आतां फोटो दाखयता. प्रकाश वेळीप हो कोण? प्रकाश वेळीप भारतीय जनता पार्टीचो प्रकाश वेळीप न्ही, हो OSD टू दिगंबर कामत प्रकाश वेळीप. पळय तो फेसबुकार पोस्ट घालता. काल ते फेसबुकाचेर उलयताले न्ही, फेसबुकार पोस्ट घालता पळय. कपिल सर, हो कपिल सर आणि हो प्रकाश वेळीपाचें कितें कनेक्शन? हो प्रकाश वेळीप दिगंबर कामतीचो OSD त्या टायमार PA. हाजेर काँग्रेस पार्टीन उत्तर दिवचें. पळय, ग्रेटेड कपिल सर ऑन द ओकेजन ऑन बिहाफ ऑफ एंटायर गोवा टीम. ही कसली गोवा टीम? काल जेन्ना तुम्ही आमचेर फटींगपणाची एलिगेशन्स घालताले, हे डायरेक्ट लिंक तुमचो आसा. आजूच आमकां माहिती मेळटा आनी एक को एक्युज्ड आसा. ताचे डायरेक्ट लिंक्स एका इंडिपेंडंट आमदारा बरोबर आणि गोवा फॉरवर्ड पार्टी बरोबर आसा. आणि ह्या फोटोन ह्या विशाल झवेरीचो जो फोटो आता व्हायरल जाला तातूंत गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे जे नगराध्यक्ष आशिल्ली बबिता प्रभुदेसाय ती बीन दिसता. सो जी फटींगपणां काँग्रेस पार्टीन चलयल्या ही बंद करची. आज या कोरोनाच्या महामारीन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत जे आपल्या पद्धतीन ताजे एक बरें काम करपाचो प्रयत्न जो चल्ला. जेन्ना येदें व्हडलें संकट येता आमी म्हणना की सगळें आमच्या गोंयकाराच्या मना पासून जाय तशें जातलें, खंय तरी कमी पडटा, आमी मान्य करता तें. आनी त्यो ज्यो खंय आमी कमी पडटा ते आमी सुदारणाय ताजेर करपाचो आमचो वेवस्थीतपणे प्रयत्न चल्ला. इट डजंट मीन की लोकांचे जे हाल जाता ताचे एग्जाम्पल दिवन तुम्ही कसली एलिगेशनां करतले आनी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ओगी रावतले. सो आमची वॉर्निंग आसा गिरीश चोडणकराक आनी काँग्रेस पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक. फटींगपणाची एलिगेशनां आमच्या सरकाराचेर, आमच्या पार्टीच्या लिडराचेर घालपाक जायना. भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो ओगी आसा. डोंट टेक आवर सायलन्स फॉर ग्रांटेड. परत एकदा सगळ्या गोंयकारांक अपील करता की असल्या फटींगपणाच्या अपप्रचाराक बळी पडचे न्ही. तुमचे पार्टेन कांयच उरिल्लें ना. हांव फक्त गोंयचेंच उलयना, नॅशनली तुमचे कडेन कांयच उलयलें ना. तुमच्या लिडराची जो दिल्लीक बशिल्लो आसा ताची कितें लायकी आनी कितें कॅपॅसिटी हे सगळे देशभरान सगळ्या आमच्या भारतवासियांनी पळयल्लें आसा. तुमचो स्टेट प्रेसिडेंटाचें कितें कॅपॅसिटी ही गोंयकारांक खबर आसा. 5 आमदार तुमचे कडेन सांबाळपाक जायना. सो ही फटींगपणां बंद करची आनी सरकार जें कितें काम करता, बरें काम करता तातूंत तुमचो सहकार्य आसचो.